हार वयता म्हण गांयडोळ गेलो खंय. बाबडो चिड्डून मेलो. हय, दुसरो करता म्हण आपूण करप सारकें न्हय. कितें करचें आसा तें आपणाक बऱ्याक पडटलें काय? ताची आपल्याक गरज आसा काय ना? दुसरो करता म्हूण आपूण करता हाचे फाटलें मुखेल कारण कितें? हय, हांव ताचेर जळटां. ताचें बरें जाल्लें पळोवन म्हज्या पोटान चाळवता. भुरग्यांनो, दुसऱ्याचें बरें जाल्लें पळोवन म्हज्या पोटान चाळवता जाल्यार हाचो परिणाम कितें जातलो हाची देख दिवपी आयज आमी सवियेत्तेचो पाठ शिकुया. पाठाचें नांव सुवार्थ. खूब खूब वर्सां पयलीं घडिल्ली ही गजाल. अप्रूप नांवाचो एक गांव आशिल्लो. नांवा प्रमाण सगळीं अप्रुपांच थंय घडटालीं. तातूंतलेंच हें एक अप्रूप. शेवतूबाय आनी आवडूबाय दोगी शेजान्नी. शेवतूबाय गरीब पूण प्रामाणीक. तिचो घोव समजुती, सामको कश्टी. दीसभर मर आनी जोड मूठभर. खावपी तोंडांत चड म्हणून घरांत सदांच रड. आवडूबायचें तशें नाशिल्लें. जेवन खावन घर दादोशी. पूण आवडूबाय मातशी दुस्वासी. दुसऱ्याचें मातशें लेगीत बरें जाल्लें पळोवन तिच्या पोटान चाळवतालें. आपले परस कोणें गिरेस्त नासचें अशें तिका सदांच दिसचें. वाड्यार कोणागेर कितें घडटा, कितें मोडटा हें सगळें तिका कळटालें. शेवतूबायचें घर बरें चलनासलें. मदीं मदीं उपास घडटाले. शेवतूबाय वाजेल्ली. एक दीस घोव बायले मदीं बाचाबाच जाली. घोव रागान भायर सरलो. तोंड घेवन वचचें, जिवीत सोंपोवचें अशें थारावन ताणें बद्द रानाची वाट धरली. चल चल चल्लो. सामको थकलो. एका झाडा पोंदा बसून रड रड रडलो. कितें जालां बाळका? कोणें तरी विचारलें. दुकां पुशीत शेवतूबायच्या घोवान वयर पळयलें. ताच्या दोळ्या मुखार एक तपस्वी उबो आशिल्लो. तपस्व्याक ताणें जिणेची परवड सांगली. तपस्व्याक ताची दया आयली. ताणें ताका 3 फळां दीत म्हणलें, ही फळां घेवन घरा वच. तुजे घरकान्नी कडेन दी. तिका न्हावन धुवन पाटार बसून एक एक फळ कापूंक सांग. पूण तूं मतीन धर, फळ कापतना ती जें कितें म्हणटली तेंच तुमकां मेळटलें. अशे तरेन 3 फळां कापून तुमकां 3 गजाली फाव जातल्यो. शेवतूबायचो घोव घरा आयलो. घडिल्ली पुराय गजाल ताणें शेवतूबायक सांगली. शेवतूबाय न्हावन धुवन पाठार बसली. आमकां एक बरेंशें घर मेळचें अशें म्हणीत तिणें एक फळ कापलें. अजाप म्हणल्यार तांचे खोपीचें एक बेस बरें घर जालें. रोखडेंच तिणें दुसरें फळ कापलें आनी म्हणलें, घरांत जेवणा खाणाच्यो वस्तू केन्नाच उण्यो पडच्यो न्हय.
निमाणे तिसरे फळ कापीत तिणें म्हणलें, आमच्या सुखाचो कोणे दुस्वास करचो न्हय. जालें. अशे तरेन शेवतूबाय सुखी जाली. शेवतूबायचें हें सूख आवडूबायक कळ्ळें. ती चिंतूंक लागली, सदांच उश्णें मागून व्हरपी शेवतूबाय अकस्मात गिरेस्त कशी जाली? आवडूबाय शेवतूबायगेर गेली. गोड गोड उलोवन सगळी गजाल तिणें काडून घेतली. घरा येना फुडें आपणाल्या घोवा फाटल्यान लागली. ताका बरो शिकोवन करून रानांत धाडलो. ते प्रमाण तो रानांत गेलो आनी खूब रडलो. सांगिल्लें तशेंच घडलें. तोच तपस्वी आयलो. आवडूबायच्या घोवाची गजाल आयकून ताकाय ताणें 3 फळां दिलीं. आवडूबायचो घोव खुशाल बरीत जावन घरा आयलो. आवडूबाय फळां पळोवन भुल्लुसली. कळाव लायनासतना न्हावन धुवन पाटार बसली. एक फळ कापूंक घेतलें. तेन्नाच घोवान सांगलें, बरें जावचें अशें म्हण. दिस्त त्या वेळार दुसरी एक शेजान थंय पावली. कितें गे आवडूबाय, कितें जावचें अशें घरकार म्हणटालो? शेजान्नीन भितर सरत म्हणलें. हें आयकून आवडूबायक तिडक मारली. नाक म्हजें अशें म्हणत आवडूबायन तिडकी भितर फळ कापलें आनी अप्रूप घडलें. आवडूबायच्या सगळ्या आंगार नाकाच नाका आयली. तें पळोवन आवडूबाय भियेली. आगे बाई, हें आनी कितें? शेजान्नीन अजापान म्हणलें. आवडूबायचो घोव धांवत फुडें आयलो. ताणें कपलार हात मारून घेतलो. आतां कितें पळयता? ती उरल्यान तातूंतलें एक फळ काप आनी नाका ना जावची अशें म्हण. आवडूबायच्या घोवान म्हणलें. आवडूबायन बेगीबेगीन दुसरें फळ कापीत म्हणलें, सगळीं नाका नाच्च जावची. तशेंच जालें. पूण घात जालो. आवडूबायचे पयलींचे नाक लेगीत ना जाले. आवडूबायचेर आकांत आयलो. म्हजें नाक परतून येवचें अशें म्हणत आवडूबायन तिसरें फळ कापलें. तेन्ना तिचें नाक परतून आयलें. अशे तरेन 3 फळां मेळूनय शेवतूबाय भशेन आवडूबाय फळांचो लाव घेवंक पावली ना. पूण आतां असल्या गजालींचेर विस्वास दवरचो न्हय. जें कितें मेळटा तें काम केल्यारूच मेळटा. भुरग्यांनो, पळयलें न्हय? दुसऱ्याचो दुस्वास केल्यार आपणाचें वायट कशें घडटा तें? देखून ज्यो गजाली देवान आमकां फावो केल्यात, जी देणी देवान आमकां दिल्यात, ह्या खातीर देवाचे उपकार आठोवन सदांच जिवितांत धादोशी जावया. देव बरें करूं.